सध्या आमी आसा तालिगांव हांगासर आनी जे मॉडेल्स लेगेसी आहा थंयसर नियर स्कॉडा शोरूम. काल बरोच पावस पडलो आनी 2-3 दीस बरोच पावस पडटा. सो आतां आमी पळयत जाल्यार ही एक फुटपाथ जी बरी बांदलेली ती खंय ना खंय कोसळून पडलेली आसा खूब पावसान. आनी हे पळया कोसळलेली आसा. काल राती कडेन ही कोसळ्ळी आनी सगळे हे सकयल पडलेले आसा. हेचे कंपाऊंड वॉल आनी हे सगळे कोसळून शेतान पावलेले आसा. सध्या पंचायतीन हांगासर बॅरिगेड आनी जी टेप आहा ती लायलेली आसा की हांगा क्रॉस जावंक जायना. की बाकीचेय आजुनूय कोसळपाचे मार्गार आसा. हे दिश्टी पडटा आमकां हांगा क्रॅक येयलेले आसा. सो क्रॅक येयलेले आसा. माती भितरल्यान पोखरून आनी भरपूर पावस पडल्या कारणान ही सकयल पडलेली आसा. कंपाऊंड वॉल आनी फुटपाथ दोनूय सकयल पावलेले आसा. लोक सकाळी हांगा वॉकिंगेक बी वता आनी ही फुटपाथ बरी पडटा तांकां सगळे वॉकिंग पूर्ण करपाक. सो सद्या तरी सगळे हे कोसळून पडलेले आसा आनी पंचायतीन दखल घेवन हे सगळे बॅरिगेड्स आनी हे घातलेले आसा तालिगांव पंचायतीन की प्रिकॉशन पयलींच घेतलेले आसा की हांगा पडूंक जायना म्हणून. सो हेय मार्ग आसा हेय कोसळून सकयल पडपाचे मार्ग हितून आसा मार्गार आसा. राज्यान बरोच पावस पडल्या कारणान हे सगळे कोसळून पडलेले आसा सध्या तरी. हेय कोसळपाचे बाकीचोय पार्ट कोसळपाचे मार्गार आसा. क्रॅक जालेले आसा क्रॅक येयलेलो आसा. हांगा एक क्रॅक येयला केन्नाय कोसळून पडूं शकता. सो सध्या बरें काम केलां पंचायतीन की हांगासर बॅरिगेड्स घातल्या कोणूय वचपाचें ना म्हणून आनी टेप लायलेले आसा एज अ प्रिकॉशन कारण आनीक पडून कितेंय जावं शकता. तशेंच बारीक न्यूज अपडेटा खातीर पळयत रावात इन गोवा 24/7.